आज तुमचे एस टीचे तुमी इतलो स्ट्रगल करून मिटींग इतलो घेतलो आनी आयज फायनली नोटिफिकेशन काडला, सो तुमकां कितें सांगपाक दिसता आतां? सांगपाचें म्हणल्यार हांव खरेंच आमकां एक खुशालकाय सांगपाचें म्हणल्यार, कित्याक आयज नोटिफिकेशन ऑलरेडी येयल्लें आसा आनीक म्हाका दिसता हे आमचे सगळे जे आमचे एस टी भाव जे आसा न्हू तांच्यांनी ताच्या प्रोत्साहन तशेंच आमच्या गव्हर्मेंटाकूय हांव काळजान दिवं बरो म्हणटा, कित्याक तांच्यांनी हे जाता तितले बेगीन आमच्या सीएमान हे नोटिफिकेशन सेंटरा करून आमचे जावं आमचे होम मिनिस्टर कडेन प्रायम मिनिस्टर कडेन उलयन हे आतां हाडलेले, पूण बाकीचे आमचे जे तो प्रोसेस आसा तोवूय जाता तितले बेगीन जावपाक जाय, कित्याक नोटिफिकेशन येयल्लें म्हणून जायना. म्हणजे आतां आमकां 2027 हे आमकां जे एस टी रिजर्वेशन मेळपाक जाय ते मेळपाक जाय जाता तितले बेगीन, आनी हो प्रोसेस आसलो जाता तितले बेगीन जातलो अशें म्हाकाय दिसता. पूण हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक म्हाका तितले बेगीन हे नोटिफिकेशन आसा ते आमचे प्रेझेंटेशन दिवपाक जाय ते 27 पयलीं दिवचे, ही आमची मागणी. आनी तुमच्या मतदारसंघात कितले वोटर्स आसा अशे एस टी? एज पर आमचे 2011 सेन्सा प्रमाणे आमचं 6,000-7,000 सुमार आमचं पॉप्युलेशन आहा ते पडताली. आनी तुमी महामेळावो करपाचे 13 तारखेर थारायला, सो तेजेर बी कितें डिसिजन जालां तुमचे कमिटीचे? ना, तेजेर आमकां अजून कांय डिसिजन जावना. आतांच येयला न्हू, फाल्यां कडेन आमचे डिस्कस जातले, फाल्यां सगळे कडेन मेळपाक आमी सगळे डिस्कशन करतले, तेजे उपरांत आमचे कितें आसा आमी डिसिजन घेतले. आतां सद्या कांय हें करून ना, तसो लेट जाला. फाल्यां आमी कितें जालें आमी डिसिजन घेतले.